भाग्यवान कुर्सचे गुरुवे निवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर ती गर्भेस झाली. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मदेशी येलो. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पसण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्यावरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी क्रुसावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पावसे. तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता. त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत तूं वाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितां तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडूंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. आविस्वर 54 वळी 14 म्हणटा आज उतार देवाची. नितीवनपणाच्या बुन्यादीचेर हांव तुका थीर करतालो. ही भासोवणी म्हज्या मोगाच्या 9 आनी 9 दिसाची वर्ती भासोवणी आज आमच्या मुखार आसा की नितीवनपणाच्या बुन्यादीचेर हांव तुका थीर करतालो. धगधण येता तूं पयस आसतलें. धगधण येता तूं पयस आसतलें. कसलेंच भें तुका आसचें ना. कसलेंच भें. हो सोमाराचो दीस आराम करता आसतना तुजेर खंयची भिरांत, तुजेर खंयची अस्कतकाय, तुजेर खंयची उण्यापण आज तुजेर जैत उरचें ना. परत म्हणटा की आकंत थावन तूं पयस आसतलें. तो तुजे सरशी येवचें ना. तो तुजे सरशी येवचो ना. अकंत आज इराराय अस्कतकाय तुजे सरशी येवचें ना. परत अनेक वळी म्हणटा वळी 15 पळया. कोण तुजेर आक्रमण करीत जाल्यार म्हजो हात तंतू आसचो ना. जो तुजेर आक्रमण करता तो तुजे मुखार पडतालो. तुजे मुखार पडतालो. कित्याक हांव तुजो देव तुज्या सांगाता आसा. हांव तुजो देव तुका राखून व्हरता. हांव तुजो देव तुका सांबाळून व्हरता. त्या उतराचेर भरोसो दवरून आयचो दीस आराम करा. त्या उतराचेर पातळी दवरून आयचो दीस आराम करा. ह्या दिसा देव तुमच्या पक्षान आसा. तो तुमकां राखता आनी सांबाळटा. एक घडी आमचे दोळे धांपया. एक घडी आमी ताका अर्घा दिवया. मोगाळ बापा दिता हांव अर्घा तुका आमी ह्या सकाळच्या वेळार. कित्याक तूं विस्वासी, तूं दयाळ, तूं काकुळटार, तूं मोगाळ. कोणेय सांडल्यार तूं आमकां सांडचो नाय. हर एक सकाळी बुजवणेचे उतार दिवन आमकां घट करते आसाय. आमच्या काळजांक धैर्य दिते आसाय.
अस्कस जाल्ल्या कुडीक आमकां बळ दिता आसाय त्या खातीर आमी तुका अर्घ दिता वाकणटा दिन वाचता. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचें आशिर्वाद आसूं, बेसांव आसूं, कृपेचो दीस जेजू क्रिस्ताच्या नांवान तुमकां जण एकल्यांक फावो जावं दी. आज पहिल्या पेद्रूच्या पत्रांत 23:9 एक मोठी शिकवण ह्या सकाळीच्या वेळार आमी आयकुया. वाईटाक वाईट फारीक करी नाका, वाईटाक वाईट फारीक करी नाका, अकमानाक अकमान पाटी दिवचे प्रास, अकमानाक अकमान पाटी दिवच्या बदलाक आशीर्वाद पाटी दिया. आशीर्वाद पाटी दी. परतून वाचचे घडी बरं. वाईटाक वाईट फारीक करी ह्या नाका, सकाळी आयच्या सोमाराची एक मोठो नियाळ. वाईटाक वाईट फारीक करी नाका. कोणी तुका वाईट केलं तूं वाईट करूं वचनाका. कोणी तुजें नांव पाड केलें जावं फुडें एक वंट्यान तूं 4 वंट्यान तांचें नांव पाड करूं वचनाका. कोणी तुका आज दुरसांला जावं फुडें तूं तांकां दुरसोंक वचनाका. तें तुजें काम न्ही. तुजे भितर देवाचो आत्मा आसा. तुजे भितर स्वयं देव काम करता. आज म्हणटा की आमकां पळया इसाया प्रवाद्या पुस्तकांत 22:50-4 वळी 14 आनी 15 आमकां म्हणटा पळया कोण तुजेर आक्रमण करीत जाल्यार तुजो हात तांतू आसचो ना. कोण तुजेर आक्रमण करीत जाल्यार आज म्हजो हात तांतू आसचो ना. तुजेर आक्रमण करता तुजे मुखार ते पडटले. तुजे मुखार पडटले केदळा. ताणी नांव पाड केलें म्हूण तुवें नांव पाड केला ताका अर्थ ना. अर्थ ना. आज कोणी तुजेर अपराध मांडला जावं फुडें तुजेर वायट केला जावं फुडें तुज्याच घरांत तुज्याच विरुद्ध तुजो घो उठला, तुजें बायल उठला जाल्यार तुजी भुरगीं उठला जाल्यार तूं शांत राव. आज तुका घोव दिल्ल्या त्या देवा कडेन माग. तुका बायल दिल्ल्या त्या देवा लागीं माग. तुका भुरगीं दिल्ल्या त्या देवाक आराधन कर. आयिल्ली सांकल्यो सगळी तुटून वतले आनी ती समाधानान आसतली, शांत जातली आनी परत इत्यो म्हणटाली म्हजी सूख जाली. परत वाचच्या हांगा पहिल्या पेद्रूच्या पत्रांत 23:9 परतून वाचच्या. वाईटाक वाईट फारीक करी नाका, वाईटाक वाईट फाटी करी नाकात, अकमानाक अकमान पाटी दिवचे प्रास, अकमान पाटी दिवच्या प्रास, आशीर्वाद पाटी दिया. आशीर्वादा तुम्ही पाटी दिया. आशीर्वाद देवा तावन देवन येता. ते कोणी जावं दिया दुख्या नसता तांकां सांग देव तुजेर आशीर्वादीत करूं दी. कोणी तुजो दुस्मान आज कश्ट जाल्यार ताचेर वस उलय आनी सांग देव तुका आशीर्वादीत करूं दी. हे समस्येत हांव देव तुका निवारूं दी. हे उतार आमचे जिबेर आसूंक जाय. खंडीत जावन म्हज्या मोगाचें देव आमकां वर्त्या आशीर्वादांनी भरतलो. पण आता परतून पळया लूक चॅप्टर 6:27-28 इकडे वाचया. तुमच्या दुस्मानांचो मोग करा. तुमच्या दुस्मानाचो मोग करा. आज कोण तुजो दुस्मान आसा? आज दुस्मान काही कोणे घाल्ली? देवसरान बरी फ्रेंडशीप एकत्र भशेन जोडली आमी विंगड जाते आसात. ल्हानशा कारणा खातीर मिसअंडरस्टँडिंग जावं फुरो आज कोणी तो घात केला, अन्याय केला, दुखयला. म्हज्या मोगाचें आमच्या फर्स्ट हर एक फ्रायडे स्पेशल सर्वीस फॉर इनर लिंक सर्विसांक हांवें मागून आसल्या. हे भयण म्हणटाले म्हाका फोन कर म्हज्या मोगाचें कालच्या दिसा ब्रदर आमी एका मनशाक हेल्प केल्ले. एकत्र भशेन आमी जेवण आसल्या एकत्र भशेन जाल्यार ताणें दिसलें हर एक गरजेक आमी दिले. लास्ट म्हज्या गरजेक तो पावना. आज पयशे दिना, म्हजेले उलय दिना, तोंड गुंडोन आसा. ब्रदर हे ताणें केल्लें बरें न्ही. हांव सुमार 3 म्हयने जावन हांव ह्या मनशाक शिरापोन आसा. हर एक तुजे 3 पुटीचे मागणे आयकून हांव इतलेंच म्हणलें देवा तूं पळय बाबाक एक पुटी तूं पळय कित्याक म्हण ताकाय कळाचें दूख कितें म्हूण. परच्या शुक्राराच्या मागण्यान हांवें बगसून ताचे खातीर मागलें आनी सुम्याक सांगलें सुम्या ताचेर आशिर्वादीत कर, ताका बेसांवांनी बोल. कित्याक कळीत ना आज आमचें तोंड कोणाचें पळयना. सुम्या आज ताका आशिर्वादीत कर. म्हाकाय बगसूची कृपा लाभय. शुक्रार हांवें मागलें. ब्रदर त्या दीस सांजेर सुमार 8:30 वरांचेर ताणें कॉल केलें आनी म्हणा लागलो की तुमचे पयशे हांव दिता
तुमचे पैसे हांव थोडो वेळ म्हाका दी, कित्याक थोडे अमावंट हांव तुका नेक्स्ट विकान दिता आनी तूं पैसे बेगीचे हांव फारीक करता. एक बोक्साणें मुखल्या मनशाचें मन परिवर्तन करता. एक बोक्साणें म्हज्या मोगाचें न्हू केदेय उरले दारूण काळीज आसूं दी, ताचें काळीज मावळटा. बोक्साणें देवातावन येवची बेसांवां आशिर्वाद देणें. बोक्साणें देवातावन येवचे वर्ते देणें. त्या खातीर म्हज्या मोगाचें आज तूं बक्षिताय, सांजे भितर अद्भुतां पळयते. आज तूं त्या मनशारी उलयतय, आज म्हज्या मोगाचें न्हू त्या मनशारी तूं राजी जाताय, खंडीत जावन तूं आशिर्वाद जोडून घेताय. पळया म्हणजे परतूर म्हणजे लुकाच्या शुभवर्तमानांत 27 आणि 28 वाचया. तुमच्या दुस्मानांचो मोग करा, तुमच्या दुस्मानाचो मोग करा, तुमकां द्वेषितल्यांक बरें करा, तुमकां द्वेषितल्यांक तुमी बरें करा. मुखार तुमकां शिरपतल्यांक आशीर्वाद दिया, तुमकां शिरपतल्यांक आशिर्वाद दिया. आज कोणी तुका वाटेर घालीची म्हूण चिंतला, आशिर्वादा माग. कोणी तुका अन्याय करीची म्हूण चिंतला, आशिर्वादा माग. तुका कोर्टांत उबे करीची म्हूण चिंतला, आशिर्वादा माग. म्हज्या मोगाचें आशिर्वादा न्हय शिराप, आशिर्वादा न्हय शिराप. त्या खातीर वायटान फारीक करिनाकात, वायटाक मोगान फारीक करा. कितली गणितां म्हज्या जिवितान पळोवन आसा. पळया रोमाकाराच्या पत्रांत 12:17 ते 18 एक पळय. रोमन्स चॅप्टर 12 वर्स 17 to 18. खंयच्याय मनशाक वायटाक वायट फारीक करिनाका, खंयच्याय मनशाक वायटाक वायट फारीक करिनाका. खंयचे कोणीय जावं, तुजेर अन्याय केलो, तुजी सूख ना तो तुजेर आंगार पडला, तो तुजेर अन्याय करते आसा होड ना. तुज्या पक्षांत तुजो देव आसा न्ही घी. ह्या संवसारांत त्या मनशाचे संबंध, ह्या जांफ्रोताची फ्रेंडशीप कितल्या दिसा. तुजो सोमी हर एक दिसा तुज्या सांगात आसा. तुका वयर उबो रावता कळीत आसा, उदरगते पावंक कळीत आसा, तुका त्या पावंड्यार दवरूंक ताका कळीत आसा, हर एक ताका कळीत आसा न्ही गी. तर कित्याक आमकां ह्या संवसारांतल्या काल्पनीक थोड्या दिसाच्या आमी ह्या व्यक्तित्वांत आसल्या आमच्या भाव भयणीले आमकां राग द्वेश मोसोर गर्व अहंकार मुखार वाचया. बगार लोकांचे नदरेक बरें दिसता, बगर लोकांच्या नदरेक बरें दिसता, तें करूंक प्रयत्न ते करा. करूंक प्रयत्न करा. परतून म्हणटा की आमकां पळया म्हणजे मग चिनू प्रवर्ब चॅप्टर 25 वर्स 21 म्हणण्याच्या पुस्तकांत 25:21 पळया. तुजो दुस्मान बुकेता तुजो जाल्यार दुस्मान भुकेता जाल्यार ताका खावंक दी, ताका खावंक दी, तान येता जाल्यार ताका पियोंक दी, तान येता जाल्यार ताका पियोंक दी. तुजो दुस्मान भूक येता जाल्यार ताका खावंक दी. म्हणिनाका ताणें केल्ले कर्म आज तो भोगता, म्हणिनाका. जायते म्हाका सतयला तेणें, 10 वर्सां पयले कोर्टान तेणें उबें केला म्हाका, म्हणिनाका. सोड. आशिर्वाद त्या व्यक्तीन दिवचे न्ही. आशिर्वाद तुजे काळीज पळयतलो देव दिता. आशिर्वादां त्या व्यक्तीन तुका पाटी दिवची गरज ना. आशिर्वादां दिवच्या देवान तुजें जिवीत, तुजें मन, तुजें काळीज पळोवन. त्या खातीर म्हज्या मोगाचें न्हू आयचो दीस आराम करया बोगसाणेच्या स्पिरितान. आयचो दीस आराम करा हसत्या तोंडान. आयचो दीस आराम करा माया मोगान. आयचो दीस आराम करा प्रत्येक तरान हर एका कोणीय वायट करून त्या मनशाक बरेंकन उलोवन तांचेर आशिर्वाद मागून आयचो दीस आराम करा. देव तुमच्या जिवितान वर्त्यान वर्ती आशिर्वादां देवोन दी आनी तुमचें जिवीत फळादीक जावं दी. हाता गेलें काम तुजेजो पोंताक पावोवन दी म्हणून मागता आसतना हांगा गायना तरी भाग घेवन जेजू अर्घ दिवया आनी 2 टेस्टमनी आयकुया. सगलो जेजू समर्पिता कुशीन सरा ओपसिता सदांच मोकर ताचेर पातीर ताचेर थंय हांव जियेता. सगलो जेजू समर्पिता कुशीन सर हांव ओपसिता सदांच मोकर ताचेर पातीर
सोम्या म्हाका सर्व सांदिता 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 सगळंच म्हाका सर्वंदारा हांव समर्पिता सगळंच म्हाका सर्वंदारा हांव समर्पिता. Hello, brother. This is Rupal D'Souza from Mangalore. I had requested for prayers on Friday for my father. He was diagnosed with acute liver disease, and it was quite heartening for all of us. And we clearly knew that there was nothing in our hands at that point of time. I had also contacted Brother Prakash's team to pray for him, and we had received the word of God and we were reciting them every day. Along with that, I was also following the Divine Mercy Novena that was going on, and it's just Wednesday today, and I would like to say, not even a week, but my father is healed. His reports have come normal, and he is out of danger. I would like to praise God for all the wonderful things he has done in our lives, and I would also like to thank the team for praying for us and all of the people who have prayed for my father in every way. Praise God, and may God bless the work of your hands. Thank you so much. म्हजें नांव रोशनी. हांव युकेतान उलयतां. पयल्यान पयलें हांव जेजू लागीं बोगसणे मागतां ही साक्स दिवंक गळाय केल्ल्या खातीर. हांव म्हजी 2 साक्स दिवंक आशेतां. पयली साक्स जावन आसा म्हजी. हांव UK येवंक साबार पोटी ट्राय केल्लें. खंयचेय सक्सेस जावंक नातलें म्हाका, आनी म्हाका साबार आडखळी येतिल्ल्यो. पूण लास्ट इयर मम्मीन म्हाका ब्रदर प्रकाशाचें प्रेयर लिंक धाडलें, आनी हांवें प्रेयर रिक्वेस्ट करून वर्ड ऑफ गॉड म्हणून स्टार्ट केलें. ताच्या उपरांत हांवें OET एग्जाम, CBT एग्जाम बऱ्या रितीन पास केलें, आनी म्हाका बऱ्या NHS ट्रस्टांत काम मेळ्ळें. आनी म्हजे विजा प्रोसेस बऱ्या रितीन खंयचें आडखळ नासतना जावन हांव UK येवन पावलें. तशेंच हांगा येतच देवाच्या आशिर्वादान हांवें OSCE एग्जाम क्लियर केलें. अर्घां तुका, ओगलाप तुका सोम्या देवाक. आनी म्हजी दुसरी साक्स जावन आसा म्हज्या पुताची. तो 3 वर्साचो भुरगो. हांव गांवांत आसतना तो खेळ न्हू खटला धांवन सकला पडलो, आनी तो वॉमिटींग करूंक स्टार्ट केलें. त्या वेळार हांव ताका त्यार मार जाला म्हणून भियेलीं, आनी तक्षणच हांवें ताका हॉस्पिटलाक व्हेलें, आनी डॉक्टरान सांगलें ताका CT स्कॅन करी जाय म्हणून. त्या वेळार आणकी हांव भियेली. त्या वेळार म्हाका ब्रदर प्रकाशान दिल्लो वर्ड ऑफ गॉड उडासाक आयलें, आनी हांव मागूंक सुरू केलें. मागताच हांव मागूनच आसली. त्या वेळार डॉक्टरान म्हाका सांगलें म्हज्या भुरग्याचें CT स्कॅन नॉर्मल आसा आनी खंयचेंय प्रॉब्लम ना म्हणून. इतलें व्हडलें अजाप केल्ल्या धन्य देवाक काळजांतल्यान उपकार बावडटा. आनी साबार पोवटी ताणें म्हाका म्हज्या जिणेंत बरी वाट दाखोवन म्हाका शापितायेन म्हज्या हाका डेस्टिनेशनाक पावयत केलें. आनी म्हज्या खातीर मागल्ल्या ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या टिमाक हांव देव बरें करूं म्हणटा. अर्घ्या तुका सोम्या जेजू, होगलाप तुका सोम्या जेजू, आराधन तुका सोम्या जेजू. हालेलुया, हालेलुया. पासून येऊ आम्ही जण एकली उसारया आणि 2 टेस्टिमनी आम्ही ऐकूया. John chapter 12 verse 46. हाव्या संवसाराक एक उसवार कसो आयला, देखून म्हाका सत म्हणटलो काळोखान उरचो ना. Romans chapter 10 verse 11. पवित्र पुस्तक सांगता त्या प्रमाणे ताका सत म्हणटलो कोणूच लयचेक पडचो ना. 2 Thessalonians chapter 3 verse 3. पूण सोमी सदांच विश्वासी, तो तुमकां बळ दितलो
आणि खोट्याच्या हातात सांपडनशे तुमकां राखतलो. लूक चॅप्टर 11 वर्स 10. कित्याक मागता तो हर एकलो घेता, सोदता ताका मेळटा, आनी बडयतल्यान उक्ते जाता. मॅथ्यू चॅप्टर 21 वर्स 22. जे कितें भावार्थान तुमी मागतात ते सगळे तुमकां मेळटले. म्हजें नांव डेझी. म्हाका मेळिल्ल्या उपकारा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. आमच्या जागेचे रेकॉर्ड्सां खातीर आमकां मुस्तोट कळयले. तशें आमी डिवायन मर्सी ग्रुपाक मागोवंक विनंती केली. तांणी आमकां देवाचें उतर दिलें, तें आमी रिपीट करतलें. हांव आतां आमचे रेकॉर्ड आमचे समज जावन आयलां, त्या पासून देवाक अर्गां. तशेंच म्हजी दुसरी साक्ष जावन आसा. म्हज्या पुताक काम मेळच्या पासून मागोवंक विनंती केल्ले. आतां ताका बरें काम मेळ्ळां, त्या पासून देवाक हांव अर्गां दितां. तशेंच आमचे खातीर मागल्या डिवायन मर्सी ग्रुपाक देव बरें करूं म्हणटा. तांचेर देवाची विस्नार आशिर्वादां मागता. अर्गां जेजू, हो ग्लोब जेजू, महिमा जेजू. हांव नाक्रेतावन क्रिस्टिना मास्कारेनस उलयतां. हांव पयल्यान पयले अर्गां दितां धन्य देवाक ताणें केल्ल्या सर उपकारां खातीर. हांव म्हजी साक्ष दिवंक आशेतां. म्हाका इनग्रोन नील इन्फेक्शन जाल्लें. 4 वर्सां जावन हांव मस्त कश्टल्या तातूंत. मस्त वखदां केलीं पूण गूण जावना. मागीर म्हज्या मम्मीक ब्रदर प्रकाशाचें लिंक मेळ्ळें. आमी ब्रदराक पिटिशन घालें. तांणी आमकां देवाचें उतर दिलें. तें आमी सदांच रिपीट करतले. आतां म्हजें बोट गूण जालां. इतलें व्हड आजब केल्ल्या धन्य देवाक काळजांत हांव अर्गां दितां. तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या पंगडाक देव बरें करूं आनी देवाची विस्नार आशिर्वादां तांचेर तांच्या कुटुंबाचेर मागतां. तशेंच म्हज्या मम्मीच्या फ्रेंडान ब्रदर प्रकाशाचें लिंक दिल्ल्याक देव बरें करूं आनी तिचेर देवाच्या आशिर्वादां मागता. अर्गान तुका सोम्या, होगलाप तुका सोम्या, स्तुती तुका, वंदन तुका, आराधन तुका. हात आमचे उक्ते दवरया. मोगाळ बापा, कर म्हजें काळीज एक निर्मळ आनी पवित्र. किर्तनांत 20:50 साम 51 वर्स 10. एक निर्मळ काळीज म्हाका रसून दी, एक नवो थीर आत्मो म्हजे भितर घाल. बापा, आज एक निर्मळ काळीज म्हाका रसून दी, एक नवो थीर आत्मो म्हजे भितर घाल. म्हजे भितर रागाचे, द्वेषाचे दारूण काळीज काड बापा. बापा, तूं काकुळटार, तूं विस्वासी, तूं दयाळ. बापा, आज मागता बापा आमी ह्या लायनी रस्त्या जण एकल्या भाव भयणांक, कश्टां नसल्यांक, दुकान नसल्यांक, हिरारां नसल्यांक, समस्येक वळख जाल्ल्यांक, पिडेन वळवळतल्यांक, कोणाचो किमो आसा, कोणा भिरांत आसा कावची, कोणाची इंटरव्यू आसा, आज अंबेसीक वचूंक आसा, कोणाची विजा येवचेर आसा, वेट करनासय, रिपोर्टाक वेट करनासय, हे सगळी कावची एन्झायटी तुका सण नसो दी. दीस जावं दी. जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आशिर्वाद असो, बक्षण असो आनी कृपे असो दीस जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आज जण एकल्या फावो जावं दी. त्या सुमेचे सकत तुमच्या जिवितार वळोवन द्यायचे दिसा तसो जेजू तुज्या वाटेक आदार दिवं दी, राखूं दी, सांबाळूं दी. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचेनो, आज अपूर्वाचे देवाचे उतर तुमी आयकला. आयचो दीस आराम करया वखसाणेच्या स्पिरिटान. ह्या ब्रेस्तारा म्हज्या मोगाचेनो 12:30 थावन 6 वरां पवित्र सक्रामेंताचे आराधन आनी विनवणी मागणे. 6:30 थावन 7 मीस, 7 थावन 9:15 वरां हांव दोनी ह्या जाग आसतले. कुटुंबा खातीर विशेष मागणे. कितली कुटुंबां आज दुखेस्त आसात, कितली कुटुंबां आज दुखा गळयते आसात. त्या खातीर तुज्या भुरग्यांक जाता जाल्यार घेवन येया आनी गो बायल सांगाता आयल्यार बरें. त्या खातीर येया, सांगाता मेळून म्हज्या मोगाचेर ह्या ब्रेस्तारा सांजेर 7 थावन 9:15 सेंट जोसेफ द वर्कर चर्च बँड्रा इश्ट सुकाय नासतना येया आनी सुमेची दैवी सकत अनुभव करया. म्हज्या मोगाचेर रेसिडेन्सी रेटिडेक थोडींच नांवां उरलात. वेग्गी ह्या नंबराचेर तुमची नांवां दाखल करा. ह्या नंबराचेर तुमची नांवां दाखल करा. 3 दीस शुक्रार सकाळी थावन आयतारा दनपारा पर्यंत म्हज्या मोगाचेर ह्या 3 दिसा सोम्या सांत रावया आनी सोमेची तराळ ब्लेसांवां आमी अनुभव करया. येया आनी सोमेच्या मोगा अनुभव करया. आमेन. परत 4 टेस्टिमनी आमी जाणेकले आयकुया.
ಪ್ರೈಸ್ ದ ಲಾರ್ಡ್. हांव प्रमिळा पुतूरतावन. म्हजो पूत प्रज्वल हाची साक्ष दिवंक खुशी व्हरता. म्हज्या पुताचे शिकाप आखेर जावच्या पयलेंच ब्रदराक पिटिशन घालें. एकत गांवांत वा भायल्या गांवांत बरें काम मेळचे खातीर मागोवंक विनंती केली. ब्रदरान मागता म्हणून सांगलें आनी देवाचें उतर धाडलें. तें हांव आनी म्हज्या कुटुंबाची वळखीची रिपीट करनासलें. पुताचें शिकाप जाल्ल्या तक्षण विजा आयली आनी दुबय 2 म्हयन्याच्या विजिटींग विजार गेलो. आनी परतून ब्रदराक पिटिशन घालें बरें काम मेळचे खातीर. ब्रदरान देवाचें उतर धाडलें तें आमी रिपीट करनासलें. आनी ताका 1.5 म्हयन्या भितर बरें काम मेळ्ळें. एकच फावटी ताका 5 कामां आयलीं. तांतूं बरें आसलें पळोवन कामाक जॉयन जालो. येदो व्हड अजाप म्हज्या पुतांतय केल्ल्याक देवाक जावं अर्गां, होगळाप, मान आनी महिमा. आनी तशेंच देवाचें उतर बळवंत हातेर त्या उतरा मुखांतर अजापां घडटात म्हणून दाखोवन दिल्या आनी आमचे खातीर मागिल्ल्या ब्रदर प्रकाश आनी टिमाक हांव देव बरें करूं म्हणटा. आनी तशेंच तांच्या मिसांग कामाचेर देवाचो आशिर्वाद मागता. Alleluia, alleluia, alleluia. Praise the Lord. I want to give a testimony of my brother Lloyd Fernandez. First, I want to thank the Lord. We are staying in Kuwait and my brother went to India to study first PU. He had a lot of problem in food. After we put petition to Brother Prakash to pray for his good health, he gave us word of God and we kept repeating it. After that, he kept saying that he doesn't want to stay there. Then we again put petition to Brother Prakash and he again gave us words to keep repeating. After that, he finished first PU and went to second PU. When he was in second PU, he kept telling us that he did not want to stay and wanted to come back to Kuwait. He had board exams going on and was stressed about Hindi as it was his weak subject. We put petition for Brother Prakash and kept repeating the words and he scored very good marks in all the subjects in his 12th board exam. Thank you Jesus for everything. हांव कुवेटांतल्यान उलयतां. म्हजी साक्ष दिवंक आशेतां. म्हाका म्हज्या पयलींच्या कामांतय मस्त स्ट्रेस आसलें आनी हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन घाल्लें आनी तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिल्लें. हांव तें सांगून आसली अजाप म्हणलें बरी म्हजें डिपार्टमेंट चेंज जालें आनी हांव आतां संतोशान आसा. म्हजी दुसरी साक्ष जावन आसा हांव 4 वर्सां जावन वेकेशनाक वचोंक म्हाका जावंक नासलें. म्हजें डिपार्टमेंट चेंज जाल्ले वरवीं म्हाका लीव दितात की म्हणून डावट आसलें. हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन घाल्लें आनी तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिल्लें. हांव रिपीट करनासली आनी म्हजी लीव पास जावन बऱ्या तरान गांवाक वचून आमी फाटीं आयल्या. आनी म्हजी तिसरी साक्ष जावन आसा आमी गांवाक ट्रॅवल करतना आमची लगेज बॅग इल्ली व्हड आसली आनी इमिग्रेशनांत रिजेक्ट केल्ली. हांव दळबाराचो सर्वीस पर म्हजे सवय आसा आनी जॅकोबाचो देव म्हजे कोटे म्हणून रिपीट करन आसली. अजाप म्हणलें बरी तांणी आमची सुटकेस व्हरूंक सोडली. आनी म्हजी चवथी साक्ष जावन आसा म्हज्या मम्मीक मस्तो पांय दूख आसलो आनी दिंबी घालूंक जायनासलें. आतां तिका दिंबी घालूंक जाता. हें पुरा अजाप केल्ल्या धन्य देवाक हांव काळजांतल्यान अर्गां दितां आनी म्हजी पासत मागल्ल्या ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक हांव देव बरो करून दी म्हूण मागतां आनी प्रेज द लॉर्ड. आनी साक्ष दिवंक हांवें गळाय केल्ल्याक हांव पाश्चाताप पावतां. म्हजें नांव कविता. म्हाका कोरोना पयलें तकली पडापड सुरू जाल्ली. हांवें मस्त वखद काण गेलें आनी तातूंत कांय म्हाका बरें पडनासलें. गुळयो खावन पुरो जाल्लें. 6 म्हयन्या पयलें ब्रदर प्रकाशाचें मागणें आयकून सुरू केलें आनी हांवें तांकां पिटिशन धाडलें. म्हाका तांणी देवाचें उतर दिल्लें. हांव हें देवाचें उतर केदाळे रिपीट करनासली. आतां म्हाका तकली पडापड ना. तशेंच म्हाका ओपनली उलोवंक मस्त बेन दिसतालें. आतां म्हाका मस्त धैर्य मेळ्ळा आनी ल्हान ल्हान म्हाका सबार उपकार देवाचें उतर रिपीट केल्ले वरवीं मेळ्ळ्यात. ह्या सर उपकाराक हांव देवाक अर्गां दितां आनी ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या टिमाक देव बरें करूं म्हणटा.
अर्गान जेसू होकलाप जेसू महिमा जेसू थैंक यू।